नाल्याच्या गल्लीच्छ पाण्याबरोबर वाहत येणाऱ्या काचेच्या आणि प्लास्टिकच्या बाटल्या शेतात पसरल्यानं सांकवा शिंडोले इथले शेतकरी हैराण झालेत। गेल्या 15 वर्षांपासून इथल्या कंपन्यांमधून हा नाला वाहत असून यावर त्वरित उपाययोजना करावी अशी मागणी इथल्या शेतकऱ्यांनी केली आहे। शेतां रोवपाक आयज आमचो गांवचो लोक जो आसा मुखार सरलेलो आसा, पण खंय तरी ह्या प्रकरणाक लागून ह्या नालाक लागून जे घाण येता ताका लागून खंय तरी लोक फाटी सरला। कारण दिपरा भर शेतान बुडचें पडटा, तितून भितर पोवच्यो लागता, जे घाण आसा ती काडची पडटा, काटे फुटे सगळेशे शेतान येता। त्यामुळे खंय तरी हांव तुमचे मार्फत रिक्वेस्ट करता, मॅडमीक रिक्वेस्ट करता आनी आमच्या WRDच्या जर मार्फत जावंक शकता जाल्यार तांकांय हांव रिक्वेस्ट करता की हो नाला जो आसा हो बेगींतल्या बेगीन साफ करचो आनी आमची शेतां जी आसा परत एकदां आमकां फुलोवपाक खंय तरी चान्स दिवचो किंवा कल्टिवेट करपाक मदत करची। सगळो शेतकार जे आसा आमचे गांवचे हे परत एकदां शेतां रोवपाक खंय तरी मुखार सरलेले आतूर जाल्ले आसा, पूण हे नाल्याचे वजेचे नालाक लागून हे सगळे प्रॉब्लेम जाला। सो ते म्हणजे नाला एकदां साफ करचो आनी आमकां शेतां रोवपाक एक हें करचें। या आळा आमच्या थिंग वयर इतल्या रेपेट जाता उबडटा थिंगा तें वचना, उदो येता साबां सगळें मेळ उदो येता आळाक साबांचें आस येता किमोस जाला जायते आमकां त्रास जाता हिंगा आतां हे उदकान लागून। दरम्यान या प्रकारावर योग्य तो तोडगा काढला जाईल अशी ग्वाही स्थानिक आमदार एलिना साल्ढाना यांनी यावेळी दिली। I have just been informed by the residents of this area that there is a lot of dirt and garbage flowing along this nala, and definitely it will affect the adjoining fields. So therefore it is imperative that we have a site inspection. We will contact the WRD authority, have a site inspection, check out what is the source of garbage and dirt, and then take a decision to rectify the situation.